माड माडयो म्हणटी मांडे शब्दुल्यांची दुलपदां जाया जुया परमळान आबोलेची मोनी पदां माड माडयो म्हणटी मांडे शब्दुल्यांची दुलपदां जाया जुया परमळान आबोलेची मोनी पदां हांगचे माड हांगच्यो माडयो वाऱ्या सांगातान हेवटेन तेवटेन धोलतात ते पळोवन कवी सांगता गोंय मेकळें जालें म्हण माड माडयो वाऱ्या सांगातान धोलतना मांडे म्हणटात. जाल्यार गोंयकारांच्या दारांत पोरसांत फुलपी रंगयाळी शब्दुलेची फुलां माड माडया सांगातान दुलपदां गायतात. गोंय मुक्तीच्या खोशयेंत हेर झाडां पेडां फुलां खोस मनयत नाचतात गायतात तें पळोवन आबोलेच्या फुलांक लेगीत उगी रावूंक जायना. जाया जुयेच्या परमळांत आबोली लेगीत मोन्यांनी गावंक लागतात. आबोली मोन्यांनी पदेत आपली खोस उक्तायता अशें कवी सांगता. सोबीत सुकणी नाचता देखणी रुखा रुखा कणकणी वाचपा नादार झेमता पळय जागरणाची रात राणी. सोबीत सुकणी नाचता देखणी रुखा रुखा कणकणी वाचपा नादार झेमता पळय जागरणाची रात राणी. देखणी हो गोंयचो खाशेलो लोकनाच. गोंय मेकळें जालें आनी गोंयकारा बरोबर हांगच्या सवण्यांकूय तितलीच खोस भोगली अशें कवी सुचयता. देखून एका रुखा वेल्यान दुसऱ्या रुखार वचून बसपी उडपी सवण्यांची हालचाल पळोवन ती गोंयचो फामाद देखणी नाच करतात अशें कवी सांगता. कवी म्हणटा गोंय मुक्ततायेच्या सुवाळ्यांत सवणी लेगीत वांटेकार जाल्यात. देखून आपले परीन तांचो रुखा रुखार देखणी नाच चालू आसा. सवणी देखणी नाच नाचून आपली खोस परगटायतात आनी गोंयच्या सैमाच्या सोबीतकायेंत आनीक भर घालतात. रातराणी
हें एक फुलझाड. ह्या झाडाची फुलां भोव परमळ दितात. रातराणी फकत रातचीच फुलता आनी दीस वयर सरूंक लागतकच बावून वता. कवी म्हणटा, रातराणी रातभर जागी आशिल्ली. गोंय मुक्तीक तिणें आपलो परमळ फाकारला. देखून तिका रातभर जागरण जाला. खोशयेच्या वातावरणाचें संगीत आयकूंक येता. गोंय मुक्तीच्या भारार चोय वटेन तरेकवार वाद्यां वाजतात. दीस उदेता आनी ह्या वेगवेगळ्या वाचपांच्या नादार जागरण केल्ली रातराणी झेंता. रातराणी बावूंक लागता. गोंय मेकळें जालें म्हण हुस्क्या मेकळी जाल्ल्या रातराणयेचे दोळे तरेकवार वाचपांच्या धुंदींत न्हिदेक तेंकतात अशें कवी सांगता.